कशें आसा कालच्यान आमचे हे हांगासर धरणाचो जो कार्यक्रम आसा तो सुरू जाल्लो आसा आयज दुसरो दीस आसा. काल आमी हांगासर हेचे जे ट्रायबलाचे डायरेक्टर जे आसा तांकां मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आयज जो मिनिस्टर जो आसा ट्रायबल मिनिस्टर तो आमकां घेवन हांगासर वतलो सीएमा कडेन वतलो. सो 11 जाली कांय तांचो मेसेज नाशिल्लो आतां पण आतां आमचे जे आदरणीय ट्रायबल मिनिस्टर जे आसा बोडकर सर जे आसा ते आमचे कडेन उलयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां आतां दोनांक आपयलां आमकां आनी दोनांक आपयल्या नंतर हांव तेंचे कडेन उलयल्या बरोबर हांवें तांकां स्पश्टपणान सांगलां की आमकां सीएमाक कडसून ठोस जे कितें आसा उत्तर जाय, कारण हे नोटिफिकेशन काढल्या शिवाय आमी हांगाच्यान हालपाचें ना. हो मेसेज जो आसा आमी सरकाराक दिवपाक करता आनी हेचेर आमी सामकें स्ट्रीक आसतले. आमी काल तांकां म्हटलेलें आयच्या दिसा भितर म्हणजे आयज 2 दीस दिल्ले तांकां. आतां विचारताले तांकां की बाबा आमी 2 दिसाचो तुमकां अल्टिमेटम दिल्लो आसा, तुमी करता कितें, तुमकां हें आतां वाडोवपाचें आसा तें आमी आतां गेल्या नंतर ते तांकां आसा अपेक्षा कितें आसा, अपेक्षा अशी आसा ते तेंचें वील कशें आसा तें आतां आमकां आयज कळटलें आनी सबंद आमच्या गोंयच्या लोकांकूय कळटलें की हे आपले शब्द दिल्लो शब्द म्हणजे अंत्योदया पर्यंत पाळटा काय ना तें आतां सिद्ध जातलें. आयज तुमचो सेकंड डे प्रोटेस्टाचो कितें अपडेट आसा? सो आज आमी मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल ट्रायब ह्या बॅनरा खाल आमचो जो रिजर्वेशनाचो मुद्दो असेंब्लीन ताचो आज दुसरो दीस. आतां 2 सुमार मिनिस्टरा मुखार मिटींग आसा ट्रायबल मिनिस्टरा मुखार. आतां पळोवया ट्रायबल मिनिस्टर सीएमा कडेन कोऑर्डिनेशन करून हो आमचो मुद्दो खंय पावता कळी लायता काय ना पळोवया. आतां सेम 2025 ऑगस्ट 2025 रिएडजस्टमेंट एक्ट 2025 सेंट्रल गव्हर्मेंट पास केल्लें, पूण सेक्शन 2 प्रमाणे जी अपॉइंटेड डेट आसा ती फर्दर नोटिफिकेशन काढून अपॉइंटेड डेट नोटिफाय करपाक जाय आशिल्ली. अजूनय 11 म्हयने जाले, अजूनय सरकार फर्दर नोटिफिकेशन काढून इलेक्शन कमिशनाक जे फुडले प्रोसिजर करपाक ते अजूनय करना. म्हणटकीच हो सारको निवळ आदी गोंयच्या आदिवासी लोकांचेर अन्याय. आतां अन्याय केन्ना करीत जातलो सरकार आमकां खबर ना. हांव सरकारा कडेन मागतां ताबडतोब ह्या मुद्द्याचेर ताणें ताबडतोब सोल्युशन काडचें अशी आमची सगळ्यांची विनंती आसा. दोनांक आपयला कितें एक्सपेक्टेशन कितें आसा पळया तुमकां? मरे एक 4 होळीचे समज नोटिफिकेशन काडलें सेंट्रल गव्हर्मेंटान जाल्यार मुद्दो सामको सोंपो. सरकाराक समज वील आसा, सरकाराक दिसता हे लोकांक घटनेनुसार हांकां हांचे अधिकार दिवचे अशें म्हणून जाल्यार 4 होळीचें नोटिफिकेशन काडून 1 दिसा भितर सेंट्रल गव्हर्मेंटान तें सॉल्व करपाक जाता. आनी त्या खातीर स्टेट गव्हर्मेंटाक पयलीं वील पार आसपाक जाय की बाबा हे लोकांक आपूण न्याय मेळोवन दितलो आनी ताणें सेंट्रल गव्हर्मेंटाक परस्यू करपाक जाय. इतलेंच सादो इशू. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.